भाबा सुमनचें धोरण उखलून धरता आनी त्या प्रमाणे सरकारी कारभारांत फावो तो बदल करपाचें उतर दिता आनी ज्याचे क्रेडिबिलिटी विशीं आमकां खात्री आसा अशाच पक्षाक पाठिंबो दिवप ही एक सुचोवणी. दुसरी एक सुचोवणी आसा ती भारतीय भाषा सुरक्षा मंचानच निवडणूक लडोवप ही परत एक सुचोवणी. ताजोय साधक बाधक विचार करचो पडटलो कित्याक भारतीय भाषा सुरक्षा मंच घडटना पॉलिटिकल पार्टी म्हणून घडोवंक ना. एका विशयाचेर आमचें एकमत आसत, दुसऱ्या विशयांचेर वेगळीं वेगळीं मतां आसूं शकतात. तिसरी सुचोवणी आसा ती ज्या मतदारसंघात आमकां गरज दिसता थंय अपक्ष उमेदवार दवरून किंवा योग्य असो उमेदवार आसत जाल्यार ताका पाठिंबो दिवन तो निवडून येवचो अशे तरेचो प्रयत्न करप. भारतीय भाषा सुरक्षा मंच माध्यम भास आंदोलन खर करता. 18 जुनाक सावन 19 सुवातींचेर उपोशण जातले. तशेंच सरकारी कार्यावळी आनी सत्ताधारी आमदार वांटेकार जाल्ल्या कार्यावळींचेर बहिष्कार आनी निदर्शनां करतले. मात आमदार आल्लेकार, विष्णू आनी खासदार श्रीपाद नायकाच्या कार्यावळींक खंय त्रास करचे ना. कार्यक्रम भितरलो जो हॉलान कोणें दवरिल्लो आसा जनतेन तो डिस्टर्ब करपाचें जें आसा हें भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे आंदोलक करचे ना. अपवाद ताका जे आसा आमदार आनी मंत्री हातूंतल्यान अशे राजेंद्र आर्लेकर, विष्णू सुर्या वाघ, श्रीपाद नाईक खासदार आनी एखाद्या वेळाचेर अदीक नांवां जर आयलीं, जर ते ओपनली आयले भायर पाठिंबो दिवपाक जाल्यार तांचो अपवाद आमी ह्या निदर्शनाच्या हातूंतल्यान करतले. वेगळ्या प्रकारच्यो अश्यो जाहीर सभा पण त्यो हॉलान जातल्यो. एक सादारण 700 ते 1000 हॉल ठिकठिकाणी जे आसा ते पयलींच बूक करून दवरून अश्यो एक 8 कडांनी मिटिंग्यो घेवपाचें अशें आमी आतां पर्यंत ठरयलां. ताजो तपशील हें करूंक ना. पण दक्षिण गोंयांत फोंडा, मुरगांव, मडगांव आनी काणकोण आनी उत्तर गोंयांत पणजी, पर्वरी, म्हापसा आनी डिचोली. मगोन बीजेपी कडेन युतीचेर भुमिका स्पश्ट करची. ते उपरांत तांकां तेंको दिवपाचेर खंय विचार जातलो. तर आमकां विचार करचो पडटलो ताचेर की ह्या पक्षा संबंधान कितें करचें. बरें, आनी एक प्रश्न थंय आसा. सद्या तरी तो पक्ष भाजपा कडेन बांदिल्लो आसा. तो बांदिल्लो रावतलोच काय कितें हेंय तांणी स्पश्ट करचें पडटलें. कित्याक तो जर बांदून रावलो जाल्यार आमकां तितली विश्वासार्हता दिसची ना त्या पक्षा विशीं. पर्रीकार खंय वेंचणूक प्रचारक म्हूण गोंयांत आयल्यार मंचाक बऱ्याक. Mr. Parrikar is expected to be the star campaigner for the party in the Goa election. Will his campaigning in Goa affect your plans in any way? It may help us because we have so much material to show that this man has no credibility at all, and this man has deceived us not once, twice, thrice, fourth time. That may help us. मंचाच्यो आतां 8 मतदारसंघांनी जाहीर सभा जातल्यो, मात तारीख अजून थारिल्ली ना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार.